सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू आयला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समेत वो आमचे एक वोट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दे मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत जायते पटी हेराणी आमकां धैर्य दे जाय सांगात दे जाय बुजोवन दे जाय म्हणून आमी आशेता पूण कोण आमकां धैर्य दितात ते बी येतात की ना कोण आमकां बुजोवन दितात तांकां बुजोवण्याची गरज आसा की ना कोण आमकां सांगात दितात तांकांय हेरांचो सांगात गरज की ना म्हळ्यार सर्त तांणी कितलीय बुजोवन दिल्यार कितलेंय धैर्य दिल्यार कितलोय सांगात दिल्यार तो आमकां शाश्वत न्ही तो आमकां सुरक्षीत न्ही खाली देवाचो सांगात मात्र आमकां सदां काळ ससनासो आनी सुरक्षीत देखून तो जेजू तुका म्हाका आमकां हर एकल्या सांगता म्हजेर विश्वास दवरा देखून आज ताजेर विश्वास दवरून कोण जी येतात ती धैर्यान जिवंक शकतात कोणाचो विश्वास पती आनी भावार्थ भरोसो जेजूचेर ती धैर्यान जिवंक शकतात देखून आमकां असो विचारया तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर भरोसो कोणाचेर पती आनी कोणाचेर विश्वास कोणाचेर जर तर देवाचेर दवरचो विश्वास आमी काण मनशांचेर दवरला तर सबारपटी आमी भियेल्या कावजेल्या मात्र न्ही ह्या संवसारांत जियेत आसतना आमी चलवल्या परत जेजू अशी पाटी येवंक तो आमकां आज आपोवण्यान दिता देखून जायते पटी हो विश्वास आणलेल्या खातीर आनी हेरांक ही जेजू अशी हाडूंक आमी सुकलेल्या खातीर देवा लागच्यान एकामेका लागच्यान भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पद्वारा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत सदांच हांव मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर्पद्वारा देव आमची काकलूत करून सर आमचे पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो Somia kaklutka, Somia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Somia kaklutka, Somia kaklutka. Deva Gotsergi Ani Shanti Tacha Ishna Somsari Sarvespora Deva Sargincharaya Sarpodvedar Deva Bapa Ami Tuka Namaskar Karta Ami Tuka Devasta तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सोम्या देवा देवाची शिणी तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलूत कर तो बापाच्या उजव्या बसलाय
आमचे मागणे मानून घे. कित्याक पवित्रत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो सो पवित्र एकलो सो ईश्वर एकलो सो परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या सरपदवेदरा बापा तुका खऱ्या एकानी जा देवाक तुझ्या पुता जेजू तें करेन्स वळखून आमी तुझ्या भुरग्यांनी आमचो भावात बरोस बातेन विश्वास तुजेर दवरून जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. आवस्वर 13 ओळू 20 आनी 57 30 आनी 3 म्हणसर. Act chapter 13 verse 26 to 33. म्हज्या भावानो, अब्रामाच्या संततीच्यानो आनी तुमी देवाच्या भिरांतीन चलतेल्यानो हो बचवसो संदेश आमकांच म्हणून देवान पाठयला. पूण जेरुसलेमाचे निवासी आनी ताचे अधिकारी जेजूक वळखले नात. तशेंच हर एक साबता दिसा आमी वाचता ती प्रवाद्यांची उतरां समजून घेनासतना ताका मरणाचें फर्माण दिवंक कसल्यांच कारण तांकां मेळ्ळें ना जाल्यारी ताका जिवेशी मारी जय म्हूण पिलाता लागीं ते मागी लागले. अशें ताचे विशयांत पळयत पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तें सक्कड ताका तांणी कर्ण जातस कुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एक समाधेन दवरलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी ताचो सांगात धरून गलिलयांतावन जेरुसलेमाक आयिल्ल्यांनी साबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. तेच आतां आमच्या परजेक ताचे विशयान साक दितात. आनी आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून आयल्या. देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसवणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठोवन आपल्या संतते खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनांत, तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला. तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. जय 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 धन्य देवा. जय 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 ख्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रत्म्या. सौम्या तू सर्गी बापासो आयलोय दाखो तू मोगतासो. सौम्या तू जिवीत दिवचो सर्वांक स्पिरितान भरसो. जय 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 धन्य देवा. जय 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 ख्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रत्म्या. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांजुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 आनी वळी 1 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 and verses 1 to 6. बापा शिवेची वाट जेजू. तुम्ही कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेर विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. नातलें जाल्यार हांव तुमकां पयलें सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजें सवें आपोवन व्हरतलों. हांव येता थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तोळ म्हणालो, सोमिया तूं खंय वेताय तें आमी नेनाव.
तर ते वेची वाट आमी जाणा जावची कशी. जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापा सरशी वचूंक जायना. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्या आनी बापा सरशी वचूंक जायना. जेसशी जेजूक आयकूंक आनी जेजू सांगाता घेवन बापा सशिवेची वाट जाणा जावं कशी व्हरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो. आदल्या काळार आमकां खंय वचोंक आसा जाल्यार थंय वचोंक वाट कळीत नासल्या वेळार आमी कितें करतले? वेता वेताना लोकां लागीं विचारतले न्ही गी, ताचें घर खंय, ओ मनीस खंय रावता, तांगेर वेची वाट खंयची. आनी जायते फावटी आमकां लोक सांगतलो मात्र न्ही, हांवूच दाखयता म्हणून थोडे फावटी आमकां थंय व्हरून पावयतालो. पण आयच्या काळार आनीक सलीस जाला, कोणाय कडेन विचारची गरज ना. सगळ्यां कडेन स्मार्टफोन आसात, इंटरनेट आसा आनी गुगल आसा, देखून GPS घालतात आनी वाट पळोवन वतात. तशें 2 दिसां पयलीं हांगा एक टेम्पो आयलो, GPS घालून हांगा म्हणसर आयला, ताजे उपरांत ताका खंय वयचें म्हूण कळोंक ना. देवलो फोन कर न्हय, खंय वचोंक आसा ताजे लागीं विचारलें. तर हांव थंय बाल्कनीर उबो आसा, म्हाका विचारलें नांव सांगून तांचें घर खंय गी म्हणून. हाजें GPS फेल जालें. हांगा येता म्हणसर GPS ताका दाखोवन थंय पावलो, पूण ताका आनीक वचत जाल्यार थंय सकला रानांत, थंय ताका GPS मेळोंक ना भोवशें. परतान फोन कर निसान वाट सोदून काड मागीर गेलो. तुजें म्हजें आमचें स्मार्टफोन GPS आमकां संवसारांत येणे तेणे वेची वाट दाखयता जाल्यार देव आसशी वेची वाट GPS दाखयता, गुगल दाखयता. आमकां असं विचारया, देखून पटवण पडनाकात. कोणा संवसारांत रावंक जाय ती संवसारांतल्यो वाटो सोदतात. कोणा संवसारांत जियोंक जाय पुरो गुगलाचेर सर्च करतात. खंय बरो जागो आसा, खंय बरो परिसर आसा, खंय शांत वातावरण आसा, तुमी गुगलान सर्च करा आनी पळया संवसारांतल्या खंयच्या देशांनी रावंक बरें आसा. आमच्या भारत देशांतच खंयच्या शहरांनी उण्यार रावंक जाता ते दाखयतात पुराय. मुंबय रावल्यार खर्च उणो म्हणटात, बेंगलोर रावल्यार खर्च चड म्हणटात, ते मंगळूर रावल्यार आनीक चड म्हणटात. स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग. पण भावा भयणीनो, कोणाक सदांकाल ससनाच्या ससनाक जियोंक आसा तांकां एक वाट दाखोवचो एकलो व्यक्ती आसा. हें संवसारी जिवीत जियोंक न्ही, ससनाचें जिवीत जियोंक, सदांकाळ जियोंक, समाधानान जियोंक मात्र न्ही, सरस्वरा देवा सवें ताच्या एकवटांत रावन जियोंक वाट दाखोवंक एकलो आसा. आनी तेन्ना आमी वाचता आयच्या शुभ वर्तमानांत, जो असो शुभ वर्तमान आवसो 14:1-6 वयर कितें बरयलां पळया. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 वर्स 1 to 6 वयर कितें बरयलां? बापा सरशी वेची वाट जेसू. बापा सरशी वेची वाट. आमी म्हणटा न्ही, बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता, आपल्या गोपांत ताचे संगी रावूंक येया तुमी
करूंक सरा लागीं ताचे सगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गप आनी हांगा कितें बरयलां तुम्ही कळवळची नाही वयर नाही कितें बरयलां बापा सरशी वेची वाट या जेजू. बापा जशी वेची वाट जावन आसा जेजू आनी कोणूच न्ही भा भयणी ह्या बापा सरशी वेची वाट जावन आसा जेजू एकलो शिवाय कोणूच नाही आज हर एकल्याच्या मनांत हर एकल्याच्या मतींत हें सत कितें खंसलां जाल्यार जेजू घट्ट धरून जियोंक आमकां साध्य जाता म्हाका म्हज्या बापा सरशी म्हाका म्हज्या रचणारा सरशी म्हाका जीव दिल्ल्या जीवदातारा सरशी आपोवन व्हरता म्हजो जेजू देखून हांवें कंतार केलां एकस वाटतो सोम्या एकस वाटतो दनिया एकस वाटतो सोम्या एकस वाट म्हज्या जिविताची एक म्हज्या शेवटाची एक म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या शेवटाची एकच वाट तो सोम्या एकच वाट तो दनिया एकच वाट तो सोम्या एकच वाट भाव भयणीनो म्हाका ह्या तुका आमकां खंय वचोंक आसा तो शेवट आमच्या मतींत आसा जाल्यार आमी वाट्यान येताना हाका ताका हांकां तांकां मेळून थंयच रावोंक कशी वरिना चिंतून पळया जर तर तुमकां खंय वचोंक आसा थंय वचोंक तुमी भायर सरल्यार वेताना तुमकां वाटेर कोण ना कोण मेळटात तांचे सांगता थंयच रावतात की ह्या तुमच्या मतीन ना म्हाका थंय वचोंक आसा थंय पावोंक आसा म्हणलें दवर न्हू तांकां सोडून वेतात कित्याक थंय पावा जाय ते हांवें वचा जाय ते हांवें पावोन थंय रावा जाय म्हळ्यार तुज्या मतींत आसतना वाटेन मेळटात वय तांकां मेळटाना आमी म्हणटा सलाम आलेकूम शालोम म्हणटा नमस्कार म्हणटा नमस्ते म्हणटा गुड मॉर्निंग म्हणटा देव बरो दीस दी म्हणटा जय येशू म्हणटा म्हणून आमी मुखार सरता त्याच भाशेन हांगाय संवसारांत जियोवचें आमी संवसाराक ह्याच प्रमाणे हर एक दीस आमी उठल्या तशें गुड मॉर्निंग जालें थंयच रावोंक ना नमस्ते जालें थंयच रावोंक ना हाय म्हळें थंयच रावोंक ना वचोंक आसा हें मनशान मतीन दवरल्यार आमी संवसाराक चिटकाना न्ही आमी बसार चडटा बस स्टार्ट जाता मुल्की बस स्टँडांत थोडे थंय चडटात थोडे कारनार चडटात थोडे पुनारूर चडटात थोडे आनी मुखार येतना थंय केंच्यानी कितें आनी खंय चडटात आनी वो ते एस्कोडी चडटात ना ब्रो आमी चडल्या पूण केन्ना आमकां देवोंक आसा आमी देंवन तावंगी ना हे चडल्या देखून हांचे सांगता आमी तांचे खंय तांकां वचूंक आसा थंय वेतावंगी पूण चडिल्ल्या वेळार कोणी वळखीचे म्हणल्यार बसून आसल्या वेळार आमी एकामेका वय ते पावता म्हणसर उलयता सूख दूख कितें आसा जाल्यार आमी वय उलोवन पळयता खबर काडटा पूण तो जागो येताना तो वेळ येताना खंयसर देवोंक आसा थंयसर आमी देंवन तांव आनी वेता तेन्ना आज संवसारांत जिवच्या हर एका मनशानी हें चिंतीचें यात्रिका आमी जावन आसा बासायल्या गांवाक पयान कर तुज्या दारार पातयेता तुजी ससाय यात्रिका आमी जावन आसा बासायल्या गांवाक पयान कर तुज्या दारार पातयेता तुजी तुजो आनी म्हजो आमचो बसयल्लो गांव खंयचो
जल्म आता न्हू ह्या संवसारी जिवितांत जिविता पळयनार पूण तुजो आनी म्हजो आमचो पावाज जाल्लो बसयल्लो गांव खंयचो आनी जायते पटी सांगलां मेले इरुदु नम्म मने इल्ली इरुदु सुम्मने म्हणून मेले इरुदु नम्म मने इल्ली इरुदु सुम्मने जायते पटी आमी उल्लेख केला आमच्या घरांत आमी रावल्या रे भाड्याच्या घरांत आमी रावल्या रे आनी कोणाच्या घरांत आमी रावल्या रे आमी यात्रेक आमी पळयनारी ही आमकांच आमी सांगचें गरजेचें हर एका दिसा हर एका वेळार आमकांच आमी एक कितें म्हणटात कळोवचें गरजेचें आनी त्या दाळ देवाचें उतर आमकां आमच्या मतींत उरता सत आमी मानून घेता आनी त्या दाळा जेजू कितें म्हणटा तें आमकां आमच्या जिवितांत आमकां खरेंच जिवीत दिता मात न्ही खरी वाट दाखयता आनी जेजू कितें म्हणालो तुम्ही कळवळची नाही आतां हें जाणा जाल्ल्या उपरांत संवसारांत तुजे म्हजे आमचे दीस थोडेच ह्या थोडीं वर्सां म्हणलें समजल्ल्या उपरांत हें उतार आतां आमच्या मतींत दवरिचें आमी कळवळचें न्ही आमी भियेवचें न्ही आमी कंत काडची न्ही आज कित्याक मनीस ताचो शेवट विसराला देखून शेवट कितें म्हणून जाणा जावंक सोलवाला देखून आज कळवळें कंत भे भिरांत कवजेनी आकांत पूण जेजू हांगा म्हणटा कितें म्हणालो तुम्ही कळवळची नाही तुमी कळवळचें न्ही देवाचेर विश्वास दवरा कोण पळय संवसाराचेर विश्वास दवरता संवसारांत आसलेल्या मनशांचेर विश्वास दवरता ती कळवळटात आनी जायते फावटी सांगलां न्ही मरणाच्या तणेर आसलो मनीस हांव मेल्यार म्हज्या बायलेची म्हज्या भुरग्याची गत कितें जाता म्हणल्यार चिंता शिवाय मेल्ल्या उपरांत म्हजी गत कितें जाता म्हणल्या विशयान चिंतिना मरणाच्या तणेर आसलो मनीस हांव मेल्यार म्हज्या बायलेची गत कितें भुरग्यांची गत कितें हाची गत ताची गत म्हज्या संस्थेची गत कितें म्हूण चिंता शिवाय मेल्ल्या उपरांत म्हजी गत कितें म्हणलें तो चिंतिना आज जेजू म्हणटा देवाचेर विश्वास दवरा मात्र न्ही मुजेरी विश्वास आनी दवरा ताचेर विश्वास दवरा देखून देखांतर हांवें केला विश्वास दवरो देवाचेर विश्वास दवरो जेजूचेर विश्वास दवरो आत्म्याचेर विश्वास तो सांडेनाका कळवळचें न्हय कोंत काडचें न्हय भियेवचें न्हय केन्नाय तुवें कळवळचें न्हय कंत काडचें न्हय भियेवचें न्हय केन्नाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या एकवटान संतोशान जी जेजूच्या एकवटान जेजूच्या सांगाता संतोशान जी कोणें तांचो विश्वास देवाचेर दवरला कोणें तांचो विश्वास जेजूचेर दवरला ती केन्नाय संतोशान जी येतात कित्याक देव शाश्वीत देव मरतागी जेजू मरतागी जेजूक मरण आसा गे आनी तो मात्र काल आज सदां सर्वदा तोच काल असलेल्यांकी तोच आज आयिल्ल्यांकी तोच फाल्यां येतल्यांकी तोच फळ्या न्ही आज आमी अशें धैर्य दिजे काल आसलेल्यांकी बुजोवन जेजू धैर्य जेजू जिवीत जेजू आज जल्माल्ल्यांकी बुजोवन धैर्य जेजू आनी मुखार जल्मतल्यांकी जय जय जेजू हें जावन आसा तुजें आनी म्हजें आमचें मिसांव तुमी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच आतां आनी सदां सोमी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच आतां आनी सदां चिंतून पळया जेजू संवसाराक आयिल्ल्या घडयेतावन ही घडये पर्यंत आनी मुखार तरी जेजूक वळखल्या हर एकल्याक जेजू सत मानतल्या हर एकल्याक जेजू मोग करतल्या हर एकल्याक जेजूक स्विकार केल्या हर एकल्याक
तस्सू जेजू बदललाय बदलताय तस्सू मारताका न्ही मारयाक बुजोवन दिलो तस्सू जेजू ह्या पिढे सांगून गेल्लो तस्सू जेजू तोंड्यांक चलाशें गेल्लो तस्सू जेजू कुड्यांक पळयशें गेल्लो तस्सू जेजू मेलेल्यांक जिवीत दिलो तस्सू जेजू कोडकारांक नितळ केल्लो तस्सू जेजू ह्या काळार ही तसली परिस्थिती ना गी कोडकार नांत गी कुडे नांत गी केप्पे नांत गी बेरे नांत गी तोंटे नांत गी पिडेस नांत गी आतांच्या काळार सगळ्यांक बुजोवन तस्सू धैर्य तस्सू देखून बेश्टनी आमी गायता म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका वो संदेश भाव भयणीनो वो संदेश आम्ही स्वीकार करीचे वो संदेश आम्ही हेरांक दिसे वो संदेश सदांच काळू राजे वो हर एकल्याच्या बाच्यावेचो संदेश वो हर एकल्याक जिविताचो संदेश वो हर एकल्याक रक्षणाचो संदेश हर एकल्याक वो सोडवणेचो संदेश जायत्यांक कित्याक घाल एक आयकोनच्या खातीर आमी आयकता गे कोणी सांगतले आसा देखून आमी आयकता सतमान दिजे जुआं शुभ वर्तमान आवाजवरी 1:12 सांगता न्ही जॉन चॅप्टर 1 and verse 12 हे आमी सतमान दिजे हे आमी स्वीकार करीचे जुआं शुभ वर्तमान आवाजवरी 1:12 पूण आपणाक स्वीकार केल्या ताका स्वीकार केल्ल्यांक सोमेस्तांक म्हाका एकल्याक मात्र न्ही आमकां सोड्यांक मात्र न्ही ताका स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्या त्या नावाचेर जेजू म्हणल्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्यांक विश्वास कितें जाता देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले देवाची भुरगीं जावचे हक्क देवाची भुरगीं देवा सांगता की नाही तुमची भुरगीं तुमच्या सांगत असतात की आनी कोणा सांगत असतात जेन्ना आमी देवाची भुरगीं जाता आमकां देवाच्या सांगाता जेजूच्या सांगाता जेजूच्या एकवटान संतोषांजी देवाची भुरगीं बापा सांगाता बापाय सांगाता कशें तुमची भुरगीं तुमचे सांगाता देखून ताका स्वीकार केल्ल्या परतन वास कितें केलें ताणें ताका स्वीकार केल्ल्या पूण आपणाक स्वीकार केल्या ताका स्वीकार केल्ल्यांक सोमेस्तांक एकल्या दोगांक न्ही सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले देवाचे भुरगीं जावचे हक्क देखून जेजूचे विश्वास दवरलेलीं आमी जाता देवाची भुरगीं देखून आमी बेश्टें करूं ना ताका तर आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजू देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी तिका संवसारी बापय हांवें सांगलां केदळा आनी केदळ पर्यंत आमच्या दाळे तुमकां ते नरी लिंगा वेळार सांगून दाखोवचें आसा तें सत उखलून सांगचें आसा एका भुरग्याक आवयचो संबंद 9 म्हयने पोटांत गर्भांत कुसव्यांत आवय आनी भुरगीं मात्र देखून आवय भुरगें आपल्या कुसव्यांत आसा गर्भांत आसा म्हणटा न्हू जागृत घेता बापय तितली जागृत घेना आवय जागृत घेता पूण तें भुरगें ह्या भुरगो जल्म मारल्या उपरांत आवय बापाय सांगाता ताची साळवाळ केदळ पर्यंत जल्माल्या दिसातून तो दीस तो हप्तो तो म्हयनो 1 वर्स जाल्ल्या उपरांत
2 वर्सां 3 वर्सां चलोवंक शिकल्या उपरांत दुसऱ्या भुरग्यांक मेळोवंक शिकल्या उपरांत त्या भुरग्यांक सांगता सोडटात आनी विंगड जातात. आनी सोडटा म्हळ्यार कितें म्हणजे 9 म्हयने आवयच्या कुसव्यान 9 म्हयने आवय बापाय सांगाता, 9 वर्सां आवय बापाय सांगाता आनी भाव भयणी सांगाता 9 वर्सां म्हणटा तुमी जाणात. मागीर इस्कॉलांत आवय पयस बापय पयस भाव भयणी पयस इस्कॉलांत इश्टा इश्टिण्यो लागीं आमकां. आनी एक 9 वर्सां 9 to 9 18 जाताना मागीर इस्कॉलांत फर्स्ट स्टँडर्ड सेकंड स्टँडर्ड 7th स्टँडर्ड 10th स्टँडर्ड फर्स्ट PU सेकंड PU आनी कॉलेज म्हणटाना थंय जाता 18 पुराय काबार जाता. तेजा भाव भयणी हांव न्हू पयस कुटुंबांत हांव न्हू सैऱ्यान धैर्यान तो पयस इश्टा इश्टा इश्टिण्यो केदळ पर्यंत तें केदळ पर्यंत 18 जाले म्हणटाना थोड्यांक तांकां डिलीट करतात पयस करतात. जाय जाल्यार एकल्याक दन रावतात पार्टनर आनी खंय क्लिक जालें मागीर ताकाच धर चेडो चेड्याक चेडवाक आनी चेडू चेड्याक. आनी खंय गट जाली सैरीक मागीर ती आवय बापूय खंय आसात भाव भयणी खंय आसात सैरीन धैर्य खंय आसात. मागीर परतून सुरू जायचे आनी एक काला चक्र तांचेत हांव तांकां जल्माल्लीं भुरगीं. हांव कितें सांगूंक सोदतां गे म्हळ्यार वो संबंद संवसारी भुरग्यांचो संबंद आवय बापाय कडेन तात्कालीक, पूण वो संबंद जेजू मुखांतर बापा कडेन ससनाचो संबंद तात्कालीक न्ही सासनीक. देखून मुखली वळ सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसा. तुमचो गांव हांगा न्ही हांवें रावचो गांव हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही. हांवें रावचो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्ही. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक यात्रेक सर आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा हांव पयनार. जल्मोल्यां जियेल्यां देसुरात वावुरल्यां संवसार सांडून वेतेल्यां एक दीस. जल्मोल्यां जियेल्यां देसुरात वावुरल्यां संवसार सांडून वेतेल्यां एक दीस. संवसार सांडून वेतेल्यां सर्वांक सांडून वेतेल्यां भुरग्यांक सांडून वेतेल्यां कुटुंबांक सांडून वेतेल्यां सैऱ्यांक सांडून वेतेल्यां एक दीस. ग्रामोफोन स्टक जाल्यार आमची चिंते नाकात म्हजें हांगा म्हजें ग्रामोफोन स्टक जाल्यार आमची चिंते नाकात. हांगा कोणाक स्टक जावंक ना. बापायक चिटकोन आवयक चिटकोन भावाक चिटकोन भयणीक चिटकोन बायलेक चिटकोन भुरग्यांक चिटकोन आनी कोणाक चिटकोन रावंक हांगा अवकाश ना. देखून तेजें पयल्यान सांगता म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसात. बापाचें घर तुज्या म्हज्या आमच्या बापाचें घर न्ही बापायचें घर न्ही म्हालगड्यांचें घर न्ही. संवसार बापायच्या घर असो वांटो न्ही तो वांटो तुका म्हाका आमकां नाका. बापाच्या घरांत वांटो जाय. हांगासर तुका आनी म्हाका आमकां आज मतींत वसा जाय. म्हाका म्हज्या बापाच्या घरांत वांटो जाय. देखून जेजू म्हणटा म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. साबर आसात कुडां बापाच्या घरा. सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगीस आमकां पावोंक आसा स्वर्गीच्या घरा. सासनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. साबार आसात कुडां बापाच्या घरा. सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घरा. वेगीस आमकां पावोंक आसा स्वर्गीच्या घरा. सासनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा. देखून कांतारां आमी कित्याक घडल्यान म्हळ्यार हर एकल्याक ही कांतारां आयकून तरी स्वता घडये घडये उगडा पेन जावन दित उगडासाक येवन दित म्हणून नाजाल्यार हांगास आमी तंबू मारता.
जेजून सयत आपल्याशी सांग ताबोर कुड्यार तांबू मारूंक सोडूं ना. शाश्वत नाही. तुझे या म्हणजे आमचें घर या संवसारांत शाश्वत नाही. आज कितें शाश्वत आसा तें आमी पळोवंक जाय. आनी तें जेजू आमकां दाखोवन दिता. बापाच्या घरा जायतीं कुणां आसात, तें घर तुजें आनी म्हजें आमचें शाश्वत नातली जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. जेजू फटी मारताय. सैतान जाल्यार फटी मारता. फटकिरो तो. हांगा जेजू सत देखून, तो सत्यवंत देखून, स्वताक तो रुजवात देखून, साक्ष देखून जेजू म्हणटा नातली जाल्यार हांव पयलें सांगतो आसलो. आसात. बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. आतां कुडां म्हणटा आमची कुडां न्ही. 12x10 गी या 15x12 गी तें कुडां न्ही. देवान वस्ती करचें कूड खंयचें? देवान न्ही सायकी वस्ती करचें कूड खंयचें? रेवलेशन चॅप्टर 3:20. रेवलेशन चॅप्टर 3:20. उघडपणाच्या बुकांत वाचो 3:20. पळय दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो कोणी आयकून म्हजो ताळो आयकून म्हणजे उतार आयकून दार उक्तें करता, दार उक्तें करता, ताच्या घरांत हांव ताच्या भितर घरांत हांव सरतलों भितर सरतलो आनी ताचे सवे जेवतलो. ताचे सवें जेवतलो. तोय म्हजे सवे तोय जेवतलो. म्हजे सवें जेवतलो. काळजाचें धार. हांगासर त्या जेजूक बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमचे थंय येवन बिडार करूंक आमच्या काळजाची दारां आमी उगडटा तर सर्गीच्या राजांत देव ताजें काळीज आमकां उक्तें करता आनी ताच्या काळजांत रावचें भाग तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता. आनी जायते सांगलां संवसारांत जियेत आसतना आमी जाय देवाक एक मंदीर, एक टेंपल, एक बिडार. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना देवाक आमी जाय एक मंदीर, एक बिडार, एक रावळेर. आनी हांव आनी तूं आमी मेल्ल्या उपरांत सर्गेंच्या राजांत देव जाता तुका आनी म्हाका आमकां मंदीर. हें सत कितल्या गुंडायेन उगडापेन जालां हांगा म्हळ्यार आमी वचता उगडापाच्या बुकांत वाचल्यार 21 आनी 22. बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 and verse 22. हें सत मानून घेया. जर हांगासर बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमचे थंय येवन बिडार करूंक आमकांच दिलां तर एक मंदीर जावन, टेंपल जावन, एक कितें म्हणटात पवित्र बिडार जावन कितें जाता शहरा भितर थंय सर्गीच्या राजांत शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना. थंय देवाळां नात बी नाकात. जेजून म्हळ्यार बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात म्हळ्यार थंय देवाळ ना म्हणटा देवाचे उतार. कित्याक सर पदवेदार देवस्सो, सर पदवेदार देवस्सो, सर्वेस्पर देव आं आनी शेळीस ताचें देवाळ. शेळी ताजें देवाळ. देखीक कोण हांगा कालचे सामी जाणा जाल्यार कशें हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हणून जेजून सांगलां कशें दाखवालें सवें हांगासर आमी पांटे एकवटल्या तर जेजू सवें सर्गीच्या राजांत आमी त्याच दाखवाली सवें, त्याच गवळ्या सवें, त्याच बापा सवें, त्याच जेजू सवें सौम्या सोडूनदार सवें आमी एकवटता. शेळीस दे टेंपल म्हणटात. वाचती वळ. कित्याक सर पदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळीस ताचें देवाळ. देव जाता, शेळी जाता तुजें म्हजें आमचें देवाळ. देखीक संवसारांत जियेत आसतना बापा पुता पवित्र आत्मा तुमचें थंय जियोंक अवकाश करून दिया न्ही. ह्या कोरोनान बरें शिकयलां. ह्या कोरोनान पुराय देवळां टेंपलां पुराय बंद केल्या न्ही. आनी ह्या कोरोनान टेंपलांची, ह्या देवळांची, ह्या व्हडल्या व्हडल्या काट्टोनांची, इगर्जांची, मस्जिदींची ती गरज नाम सांगलां. आज बदलाक ह्या पिढ्यान कितें गरज आसा म्हणलें दाखयलां. हे धर्म न्ही पूण कितें म्हणटात आमी तें ह्युमॅनिटी. ह्युमॅनिटी म्हळ्यार मानवीयते, मनशापण. जेन्ना देव तुजे देवन बिडार करता आमी देवास्पण आपणायता आनी आमचें तें मनशापण दिसून येता. आज मनशापण ना जालां जायत्यांक. तुजें तें खरें मनशापण, मानवीयते म्हणटा आमी कन्नडांत, ह्युमॅनिटी म्हणटा. आतां एक मेसेज हांवें वाचली. एका व्हडल्या फिल्म डायरेक्टरान सांगलां संवसारांत व्हडली मुर्ती आमच्या इंडियांत आसा. संवसारांत आसल्या मुर्त्यां पैकी व्हडली मुर्ती आमच्या इंडियांत आसा. संवसारांत आसलेल्या व्हडल्या स्टेडियमा पैकी व्हडलें स्टेडियम आमच्या इंडियांत आसा.
संवसारांत जावच्या कितें म्हणटात पेस्तां परबेक रास पडच्या लोकांनी चड लोक आमच्या इंडियांत पेस्तां परबेक हांगा रास पडटा जायते सांगलां पूण आज पिडेस्तांक एक सारकें कितें म्हणटात त्या पिडेक वकात जावंक ह्या तांकां भलायकी जोडूंक सारक्यो आस्पत्र्यो ह्या आस्पत्रेंत ती सावल्यात आमच्यो नान जाल्यात आसा व्हडली व्हडली इमारतां आसात खंयच्या गरजेक व्हडल्यो व्हडल्यो इगोर्ज्यो आसात व्हडल्यो व्हडल्यो गोपुरां आसात पोर कोणी म्हाका एक मेसेज धाडल्या आमच्याच गांवांत एक व्हडली तोर बांदल्या खंय तोर गांठीची तोर आतां मेल्यार गांठी वाजोवंक नात पूण एका भावान कालच म्हाका वॉयस मेसेज धाडल्या कुवेताना म्हणला फादर आमची कोणी दुबळीं धाकटीं आसा जाल्यार पिड्यांत वळवळटा जाल्यार हांव एक 10,000 धाडटां कोणाक पळय कश्ट आसात कांयच आदार ना तांकां तुमी दिया म्हणून त्या खातीर इनाम राखून आसा म्हज्या ल्हाना भावांक तूं कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी आनी त्या दाळांत ह्या रुमांनी ह्या कुडांनी रावंक तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत आवस 25:40 मॅथ्यू चॅप्टर 25:40 ऐका तसल्यांक मात्र सबार आसात कुडांनी म्हज्या बापाच्या घरा ह्या कुडांनी रावंक आमकां अवकाश आसा समजून घे तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगतां जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अती ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें आनी तांकां येयात ताची पयलींची वळ केदाळा आमी तुका पिडेस्त आनी बंदेंत आसलो देखलो आनी तुका आमी भेट दिल्ली वय सुमार आसा न्ही पिडेस केदाळ आसलो देखलो बंदेंत आसलो केदाळ देखलो विनगो आसलो केदाळ देखलो बुकेलो केदाळ देखलो हर एका जाप येत जें कितें म्हज्या ल्हाना भावांक तुमी केलें म्हाका तुमी केलें तेका मुखार तें आसा तुमकां तयार करून दवरलां तें दायज येया तुमी वेंचून काडल्यानो बोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या मोगान येया तुमी वेंचून काडल्यानो बोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या देखून कुड आसात सगळ्यांकी न्ही जागो आसा सगळ्यांकी न्ही म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात म्हणालो जेजू हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता देखून जायतीं कुडां आसात ह्या कुडांत रावंक तुमकां हांव आतां वचून एक जागो तयार करता हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय हें ऐका हांव आसतलों खंय सरी न्ही तो नातल्या जाग्यार न्ही बाप आसवें पूत आसवें पवित्र आत्मे आसवें तुका जीव दिल्या जीव दातार आसवें तुज्या सोम्या सोडवणदार आसवें तुका काकूळ दाखयल्या काकूळदार आसवें तुका बुजोवन दिल्या बुजोवनदार आसवें तुकाच तुवें ताका समर्पीत केला ताजी पदवी तुजेर सोलोंक तुवें केल्या त्या पदवेदार आसवें तुजी नीत करच्या त्या नितीदार आसवें रावचें बाग खंय हांव आसा थंय कोणाक सांगता न्ही भाव भयणीन केदार तुमी पिकनीक गेल्या जाल्यार खंय थोडे दीस रावंक पडल्यार तुमी कोणा सांगता रावंक कशें येतात वट्टा अशें विंगड विंगड करून रावूंक दिलें नो म्हज्या इश्टा सांगता म्हज्या इश्टीने सांगता न्ही ह्या ल्हान भुरगीं आसा जाल्यार तांकां बापाय वयता न्हू आवय वयता विंगड करतात आवय सांगता बापाय सांगता पर एक ल्हानसो व्हिडियो हांवें पळयलो ल्हानशें भुरगें तुका पापो दिता कोण मम्मी तुका खावंक दिता कोण मम्मी तुका न्हाणयता कोण मम्मी तुका न्हेसयता कोण मम्मी तुका कोण कळयता मम्मी बरें मम्मी मम्मी पूण तुका कोण पसंद डॅडी खंय
पुराय करचे मम्मीन मम्मीन दिवचे मम्मीन मम्मीन निमाने तुका कोण पसंत ल्हानशें भुरगें एका वर्सा डॅडी ह्या वय दिता मात का वयता मात आनी तिजें काम करता वो बाप तिका ताका काम ना बरें करून अर्दार दोन बोंडयता बरें बुजयता दलयता निंगी देखून हांवें सांगलें जेजू बुजयता जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू सोडयता जेजू दलयता जेजू आलयता पळय भाग पळया खंय हांव आसा थंय तुमी आसच्याक आहा हें भाग आतां आमी जेजू सवय आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें सांगलां आतां जेजू सवय मरता न्हय जेजू सवय मेल्ल्या नंतरी पूण आतां आमी संवसारा सवय आसता जाल्यार मरता न्हय संवसार संवसार म्हजे हात म्हजे बोती म्हजे भांगार म्हजे घर तांकां मरोंक बारीक कशें देखून हांवें सांगता न्हू थोड्यांक बेजार जाता आदेवस म्हणली सीडी एक फावटी तरी आयका म्हणटा आदेवस तुका ह्या संवसारा आदेवस तुका म्हज्या घरा डिवायन टावरा आदेवस तुका दलबारा आदेवस तुका कारबारा आदेवस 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 कित्याक हांकां तारखेला हांगे म्हळ्यार नाजाल्यार आमी जेजूक चिटकोन जेजूक म्हळ्यार आमी ताजे कोटांत आसच्या बदलाक संवसाराक हे संवसारांतल्या आमी केल्ल्या हे आमी बांदिल्ल्या आमी आरयल्ल्या आमी दास्तान केल्ल्या ग्रेस्काक आमी चिटकोन रावता तुमचो जागो आमकां सुकता देखून आज बाबा भयणी थंय जागो मेळचो गरजेचो संवसारांत जागो आसूं दी पुरोंक आसूं दी उडोवंक आसूं दी उलपोंक आसूं दी आत्तां एक ल्हानशें पिक्चर मेसेजान पळय एकलो म्हातारो ताजी बायल मेल्या म्हातारी बायल कोणूच ना ताका हेल्प करूंक सायकलाचेर कशें आमी पळय थंय सायकलाच्या वयल्या आनी पोंदल्या रोडांत गोनी दवरून आमी लुटून हाडटा तशें बायलेचें मोडें सायकलाच्या त्या सकयल्या रोडार ताणें मोदें दवरून लुटून व्हरता खंय तरी पुरूंक अवकाश आसा हांगा सोद आमच्या भारतांत आनी आमच्या राजा केंद्र असले व्हडले व्हडले उलयतात सगळ्या संवसारांत नांव वेल्लो देश म्हणून त्या दुबळ्या म्हाताऱ्या दादल्याक आपल्या बायलेक एक पुरूंक ह्या उलपोंक जागो ना जाल्यार हांगा देवाचे उतार म्हणटा थंय जागो आसा हांव आसचे कडेन तुमी आसच्याक हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन हांवच येतलो पाटी सबारपटी हें सत आमी नेना आमी कोणाक उलो मारता कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर काण दिता हांव तुमकां भाव भयणीनो आमकां कोणें कितें कितें शिकयलां कोणा उलो मारूं तुमच्या आवय बापायनी मालगड्यांनी मोरणाच्या निमाण्या घडये कोणाक उलो मारूंक शिकयलां कोणाचें नांव काडूंक शिकयलां पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा हांव आसतलो थंय हांव आसतलो तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन हांवच पाटी येतलो म्हणा देखून हांवें तें ल्हानशें मागणें कितें शिकयलां 6 वर्सां आमच्या ट्रिनिटी घरांत ती आमची एलिझबाय येतली उतार प्रार्थी आसली तिणेंच म्हाका विचारलें फादर म्हाका व्हडल्यो व्हडल्यो मागण्यो करूंक येनात फादर एक ल्हानशें मागणें म्हाका शिकया फादर त्या दाळा जेजून म्हज्या मतीन घाल्लें हें मागणें जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी म्हणून सुमार एक 10-12 वर्सां पयलें तिणें विचारलेलें आसा वालाक म्हाका व्हड मागणी करूंक येना फादर एक ल्हानशें मागणें केदाळे म्हणचे बरी एक ल्हानशें मागणें म्हाका शिकया म्हणल्या वेळार हांवें तिका शिकयलें म्हळ्यार जेजू म्हज्या मतीन घाल्लें जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजो ह्या जेजू तूं म्हजो हांव तुजी आनी हेंच मागणें म्हणून 2 वर्सां पयलें तिजे उतार प्रेयर निमाणे घडये तिणें उसारली उतरां तींच कोणा सांगत आसली निमाणे घडये कोणा सांगत आसली कोण तिजे सांगत आसलो आमचे चुच्यो माय तेच फादर सच्च्या एका हप्त्या पयलीं हांगा आयल्या ते रेत्रे तुमी एक ल्हानशें मागणें शिकयलां तेंच पुरो म्हाका फादर म्हणाली हांव तेंच म्हणून म्हाका जेजू समर्पिता म्हणाली जेजू तूं म्हजो आनी हांव तुजी म्हणून आनी ते जास्त भुरग्यांनी म्हाका म्हळें तेंच तिणें उसारलें खंय कित्याक ती मोरणाच्या तनेर आसतना तिजे सांगत आसल्या तिच्या दुआनी हांगा मागण्या येतल्याच भयणीन म्हाका म्हळें
हांकां सगळ्यांक म्हळें आनी हांव येता पळता म्हाका जेजू आपयता जेजू तूं म्हजो हांव तुजी म्हणून आली आनी थंयच जेजूक समर्पीत केलें हांवूच येतलो म्हणटा जेजू ते कोणा कोणा आपोवंक वचनाकात हें ल्हानशें मागणें जावं पुरो पूण बरो अर्था बरीच मागणें आनी हें मागणें हांवें म्हज्या मोतीन हांवें चिंतून दिल्लें न्ही जेजून तूं म्हाका उगडापें केल्लें मागणें हांवूच येतलो हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवे आपोवन व्हरतलें हांव म्हजे सवें तुमकां आपोवन व्हरतलो देखून म्हाका हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत हे थोडी कांतारां गायतात देव दो तो का वैकुंठाक वोवन व्हरू म्हणून हांगा जेजू म्हणटा हांवूच येता म्हणून कोण राखोन आसा तुका आपोवन व्हरूंक चिंतून पळया भाव भयणीनो कोण येजय तुका आपोवन व्हरूंक मागीर आमकां कळटलें हेरांनी आपोवन व्हरूंक आमकां जायना हेरांनी आमकां आपोवन व्हरूंक जायना कित्याक ते बापा सचिवेची वाट न्हय बापा सचिवेची वाट केवळ जेजू हेरांनी तुका वेल्यारी खंय पळय व्हरूंक आसा थंय मुसार मात व्हरतले बापा सचिवेची वाट जेजू देखो तुका म्हाका आमकां बापा सची वरीच जाल्यार खंय हांव आसा थंय तुमी आसच्याक हांवूच येतलो आनी म्हजे समें तुमकां हांव आपोवन व्हरतलो ते धाडा हांव येता थंय वेची वाट तुमी जाणात पळया न्ही जेजून सांगल्यार हांव येता ती वाट तुमी जाणात म्हळ्यार एकलो आसा तोमास तोवळ म्हणालो तोमास म्हणालो सोम्या तूं खंय वेताय तें आमी नेना तूं खंय वता आमकां सांगूंक नाय तुवें तूं भायर सरलाय वय रेडी जाला वय न्ही कोणी घरांत भायर सरले सर खंय दादलो भायर सरलो खंय तशें म्हणटाना पयर एक व्हिडियो हांवें पळयलो दादलो बायले सांगता म्हाका अर्जंट मिटींग आसा हांव येता म्हणून वय गी आज कितें मिटींग आज हें न्ही सुटी न्ही ना आज अर्जंट मिटींग आपयला हांव येता म्हणून बॅग उखलता आनी बॅगांत बोतल्यो बऱ्यो हालतात हांगा बॅग आनी बोतल्यांनी भरलां आनी म्हाका मिटींग आसा म्हणटा बायले कडेन सिटकोन पडलो ओ येता खंय गोटूंक हांगा तोमासाकी खबर ना जेजू खंय वता म्हणून देखून थंय सरता सोम्या तूं खंय वताय जेजू कितें म्हणालो तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची पयलें सांग आमकां खंय येताय म्हणून दर्या तडीक येताय की या ताबर गुड्याक येताय की सिनाय गुड्यार येताय की जेजून ताका जाप दिली आसा वारपोटी भाव भयणी न्हू न्ही गुंपिनाली गोविंदा म्हणल्या बरी पण आतां बदलला खंय गुंपा आदरे गोविंदा म्हणून गुंपिनाली गोविंदा आसला ಈಗ गुंपा आदरे गोविंदा देखून तुमकां पयस पयस बसयला न्ही पूण संवसारांत तशें न्ही हिंड गेलो म्हण हिंडा फाटल्यान गेले सकट खंय वतात कोणाकी खबर ना आनी एक पिक्चर मेसेज हांवें काल पळयली लोक असो हिंडूच वेता रास रास पण एकलो विंगड अशीर वाटेन येता हजारांचो लोक हिंड हिंड जावन एका वाटेन येता कितें म्हणटा ते रुंद रस्त्यार पूण एकलो आसा अशीर वाटेन चलोन आसा मागीर सगळा बरो कोणे खंयची वाट सोदल्या तुमीच पळया हांगा तोमास म्हणटा तूं खंय वयताय आमी नेना तरी थंय वेची वाट आमी कशें जाणा जावची आनी जेजू म्हणालो जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी जिवीत पळया न्ही हांवूच वाट आसा पोटी आमी सुरू 1995 इस्वेंत आमी रेते दिवन आसल्या लालागुड्या म्हणल्या त्या इगर्जेंत संजेची रेतीर आसताली आनी आमकां थंय म्हाका तशेंच म्हणजे सांगत आसल्या लायक भावांक थंयच रावंक दिल्लें एकाच कुडांत आसले आमी 5 जाणां आनी थंय एक पायनल आसलें इंग्लिशान बरोवन घाल्लें एक पायनल आसलें सभा रस्ते नाडू बिदी म्हणटात न्ही सर्कल म्हणटात न्ही आनी सभा रस्ते सकयल बरोवन आसा वेन यू आर स्टक अप
at the crossroads and you do not know which road to take, my book will show you the way. खंयसर जोबा रस्ते कुडसातात कितें म्हणटा आमी एक सर्कलाक जंक्शनाक आनी थंय तूं उबो आसाय आनी खंयची वाट तुवें धरिजे म्हळ्यार तुका कळीत ना. वो बूक तुका वाट दाखयता म्हणून. आजुनी म्हाका उडास आसा पण हांगा ही वाट कोण दाखयता? वो पुस्तक जाल्यार वो ग्रंथ जाल्यार कोण ती वाट म्हणून आमकां रुजू करता? एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो धनिया, एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट तो धनिया. म्हाका जैताची एकच तो वाट, म्हाका सर्गेची एकच तो वाट, म्हाका जैताची एकच तो वाट, म्हाका सर्गेची एकच तो वाट. एकच वाट तो सौम्या, एकच वाट. जेजू तोमासा सांगता खंयची वाट न्ही, कोणाकी तुजी वाट म्हूण धरिनाका, कोणाचो फाटलाव तूं करिनाका, कोणा फाटल्यान तूं वचनाका. जेजू म्हणटा हांवूच वाट. आज कोण जेजूचो फाटलाव करता? हांवें सांगलां जो वांजेला वचून 8:12 जॉन चॅप्टर 8:12 कितले फावटी आमी उल्लेख केला. म्हजो फाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना म्हणालो जेजू. ऐका, जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू म्हणालो, परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो फाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ताच्या वाटेन चलता तो काळोखान चलचो ना. ताका पूण ताका जिविताचो उजवाड जिविताचो आसतलो. उजवाड. जेजू फाटल्यान गेल्ल्यांक सदांच उजवाड. कित्याक जेजू जावन उजवाड. जेजू फाटल्यान गेल्ल्यांक सदांच कृपा. कित्याक तो कृपेचो सागर. कालचे हांवें सांगलां जेजू फाटल्यान गेल्ल्यांक सदांच ती आत्मीक जानवाय. कित्याक जेजू जावन सा बापाची जानवाय. हांवूच वाट म्हळ्यार अर्थ तो बाबा. देखून ताणें शिसांक विसलें म्हजो फाटलाव करा म्हणून आनी ते ताज्या फाटल्यान गेले. आतां ताज्या फाटल्यान वचचें म्हळ्यार कितें? जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन आसा गी ताज्या वाटेन. खंयचें तेका तर एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी. देखून आज ताज्या वाटांनी चलतल्यांक भिरांत ना, ताजो फाटलाव करतल्यांक भिरांत ना. जायत्यांनी हें जेजूचो फाटलाव करच्या बदलाक हांवें सांगलां न्ही जायते फावटी खंयच्या सेवकाचो फाटलाव करतात, संस्थाचो फाटलाव करतात, खंयच्या एका पंगडाचो फाटलाव करतात. गुंपिनाली गोविंदा म्हणल्यार एका लोकांच्या खेटीचो ना. भाव भयणी काल दिसांनी एक ल्हानसो एक बरो व्हिडिओ हांवें पळयलो. तुज्या जिवनांत कीर जायनाका, तुज्या जिवनांत कीर जायनाका. ह्या किरां बरी बडबडोन बडबडोन उलोवन जियेनाका. बदलाक गिदा बरी जा. गीद उलयल्लो ह्या गीद किरा बरी केदाळे उलोवन आसतो फुसफुसून आसता पळयता तुमी. तो विंगड आसता मोडावनी वयर तोपता आनी ताजी दिश्ट त्यात व्हिडिओ सांगल्या 5 किलोमीटर पयस ताका दिसता. तितलें विजन म्हणटा आमी ताका, दूरदृश्टी म्हणटा. ते मनीस कितें जाता मनशां सांगता मेळोन आज किरा बरी जाला. खाली उलोवन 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 बसता. बदलाक एका गिदा बरी, एका घोणी बरी तुजी दूरदृश्टी. देखून जेजूचे तुजी दूरदृश्टी आसा जाल्यार, जेजू तूं फाटलाव करता जाल्यार तुजी दूरदृश्टी जेजूच्या आनी फाटल्यान बापा सोशिमेची वाट तुका सदांच सुकती आसा. त्या वाटेनेच्याक आमी चड महत्व दिना. आमी केदाळ म्हणचे आसा केदाळ आयिल्लीं केदाळ म्हणसर आसतलीं. म्हणजे अर्ध्या जिवितांत आयिल्लीं अर्ध्या जिवितांत आसतलीं मागीर ती आसतात गी. पूण म्हज्या
जल्माच्या पयलें तावन म्हज्या मरणा उपरांत ती आसतलो एकलोस. एफेसकारांक पयलें पत्र 1:4. Ephesians chapter 1:4. तुका जल्माच्या आदींच तुका रसच्या आदींच देवाच्या सृश्टेंत तुका देवान कसो नेमला पळय. ऐका, ताचे समोर ताचे समोर म्हळ्यार जेजू समोर, जेजू सवें आमी बागेवंत तुवें आनी आमी बागेवन जावच्याक आनी कतावीन आनी जावच्या कातावीन जावन जियोवच्याक संसाराचे स्थापने संसाराचे स्थापने आदींच तुजे आवय बापाय तुका मेळच्या आदींच तुजे भाव भयणी तुका मेळच्या आदींच तुजी भुरगीं तुका जल्मच्या आदींच तुजी नात्रां तुवें पळोवच्या आदींच तुज्या पोंतुरांक पळोवचे बाग तुका मेळच्या आदींच कितें जाला क्रिस्त थंय क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यान पळय न्ही क्रिस्त थंय विंचल्यान. देखून आमी म्हणटा त्या जेजू थंय, त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय न्ही, त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय. हो संबंध जिवंत आसतना संवसारांत जिवंत आसतना हांव आनी तूं आमी जियोवन आसा जाल्यार जेजू जाता तुका आनी म्हाका आमकां वाट, हांवूच वाट हांवूच वाट सत आनी आनी हांव जिवीत. सत देवाचे उतार सत बाबा जेजूचे हर एक उतार सत. कोण ताका सत मानता म्हळ्यार ताजे उतार सत मानता, हर एक उतार. देखून हांव केदाळ कोणाक सांगचें, कोणाचें आयक नाका, जेजूचें आयक. कोणेंय देवाच्या उतरां विरोध कितेंय ताजो अर्थ सांगलो या ताजी कितें हें ताजी अभिप्राय दिली नाका, जेजूक आयक कित्याक ताजे उतार मात्र सत. पयला आतां ताणें सांगलें न्ही आमी वाचता जो वंजला 18 आनी वळू 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8. जॉन चॅप्टर 18:37-38. तशेंच जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान. पिलात जेजूक विचार तूं एक राय घे म्हणून. ना, तो ह्या संवसाराक रायपण ह्या पदवी अधिकार जोडूंक येवंक ना. बदलाक कितें म्हणालो, जेजून जाप दिली जेजून जाप दिली हांव राय म्हणून तुवेंच म्हणलें सताक रुजवात आतां दिवचें. एका हांव सत म्हणलें कित्याक जेजून मुळा मात्र ह्या सताक रुजवात दिवचें, म्हजें काम रुजवात दिवचें म्हणजे काम. ह्या पासोद हांव जल्मल्लो, सताक रुजवात दिवंक हांव आयिल्लो जल्माल्लो. ह्या पासोद हांव संवसाराक आयलां. सताक रुजवात दिवंक देखून जेजूचो उतार सत भाव भयणी आपुट्ट सत. संवसाराक आयिल्लो सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रति एकलो म्हजो ताळो आज कोणी आयकता. जेजूचो ताळो आयकता जाल्यार ताणें सत मानून घेतला. हांव जेजूचो ताळो आयकता कित्याक हांवें सत मानून घेतला, ताजे उतार सत म्हणून मानून घेतला, सत मानता. हांवें सांगलां तुमकां 12 वर्सां पयलें 26 वर्सां पयलें म्हाका मेळिल्लें उतार जो असो शुभ वर्तमान हांव 11:40 जॉन 11:40. तो सत मानशी तर देवाची महिमा तूं देखतलो. त्या दिसा देवाचें उतर हांव सत मानून आसा. देखून हर एक घडी म्हणल्यार बरी देवाची महिमा हांव पळोवन आसा. ऐका जॉन 11:40. जेजू तिका म्हणालो तूं सत म्हणशी तूं जाल्यार सत मानशी म्हळ्यार सत म्हणून मानून घेशी जाल्यार. साबार पुटे आमी हांगा आमी सगळे हांव सत मानता म्हणटा खाली उसारता मात. सत म्हणून मानून घेशी तर कितें म्हणालो, तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देवाची देखतली. महिमा तूं देखतली, बापाची महिमा तूं देखतली. देखून शिसांनी जेजू सत मानलो, महिमा तांणी देखली. गवळ्यांनी जल्माल्या जेजू सत मानले, महिमा तांणी देखली. महिमा देवा खातीर उन्नती आनी शांती ताका मानवाल्या मनशांक संवसारी म्हणाले. देवाच्या सत मानतली महिमा देखतात. बिलीव यू लिव, डाऊट यू आर आउट. कितले पटी सांगला हांवें, सगळ्यांक कळीत आसा. बिलीव यू लिव, डाऊट आउट. आनी हांगा जेजू म्हणटा हांवूच तें सत. जेजूचे हर एक उतार सत. कांयच ताका तुवें दुबाव ना भाव भयणी आसूंक नजो. देखून चड आनी चड देवाचें उतर आयकल्ल्या बरें. हांवें सांगलां तुमकां रोमाकारां पयल्या पत्रां 10 आनी 17 रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 17. ताजे विशयांतले उतार ऐका, जाल्यार तुमचे सगळे दुबाव पयस वतात. खंयचे खंयचे उतार आयकून कोणे कोणे सांगल्यो काणयो आयकून कोणे कितें दिल्लें हें आयकून न्ही, ताचे उतार आयकून सत माना. रोमन्स 10:17. तर संदेश संदेश व बादच्या वेसो संदेश मागीर आमकां पयल्या वचपांत आयकूंक मेळटलें. बादच्या वेसो संदेश आयकल्ल्या नेमती
भावार्थ उत्पन्न जाता पळया न्ही आज म्हजो भावार्थ जेजू ती कित्याक हो संदेश आयकल्ल्या वरवीं हो संदेश धैर्यान प्रगट केल्ल्या वरवीं हो संदेश सत म्हणून हांवें मानून घेतलेल्या वरवीं आज हो भावार्थ म्हाका आज हांव धैर्यान सांगता म्हजो भावार्थ जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर सुख कोणी 1% म्हजो भावार्थ ना आनी कोणाचेर देखून हांवें म्हळां भावार्थ घट कर धो भाव पयस कर वायटा वेगनांतला सदांच तो निवा भावार्थ घट कर धो भाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तो भावार्थ कितें म्हळ्यार असलें संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले आनी संदेश कोणा वरवीं न्ही भाव भयणीनो संदेश कोणाय विशयान न्ही जायते लोक संदेश दिता ऐका व्हडले मनीस संदेश दिवचे आसात ताका जेजूचें नांव एक पावटी येना जेजूक मुखार दोन एक पावटी उलयनात ते देखून संदेश कोणा विशयांत संदेश क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती ताका परगट केल्ल्या निमती हांव सत म्हणल्यार जेजूक परगट केल्ले निमती भावार्थ तुजो म्हजो भावार्थ कोणाचेर आमकां सांग विचारीचें काल इतले आमच्या बापा म्हळ्यार इतले नमान मरी म्हळ्यार तुका भावार्थ गी थोड्यांक इतली नव्याना केल्यार मात्र भावार्थ गी थोड्यांक इतले वाती पेटयल्यार मात्र भावार्थ गी हाज्या पयलीं हांवें सांगलें न्ही निमाणे येयल्यात आराधना वेळार हांवें सांगलें सगळो दीस येवन देवाचें उतर आयका म्हळ्यार काल हांगा वाती आसात गी म्हणून वाती काडून गेल्या वातीचेर गे तुजो भावार्थ या तेलाचेर गे तुजो भावार्थ हांगा उतर दितल्या भावाचेर गे तुजो भावार्थ देखून हांगा जेजूक मुखार दोन आमी देवाचें उतर दिवन आसा तुजो भावार्थ जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर क्रिस्ताक परगट केल्ले नेमते संदेश आयकोंक हो मेळटा बादच्या वेळेस संदेश आमकां आयकोंक मेळटा ह्या फाटल्या 26 वर्सां जावन क्रिस्ताक आमी परगट करना आसा कित्याक ताचे थंय आसा तुका बादशावी आमी वाचता न्ही लुकास एवांजेला वचून 19 आनी 9 आयच्या दिसा या घराक बादशावी येयल्या म्हणालो जेजू जाकेवाच्या घरांत जेन्ना जेजू जाकेवाच्या जिवितांत भितर सरलो तेन्ना लूक चॅप्टर 19 वर्स 9 जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बादशावी आयल्या पळया न्ही देखून तुका म्हाका आमकां बादशावी केन्ना जेन्ना जेजू थंय तुका जिवीत लाभला तेन्ना देखून जेजू सत तुका बादशावी जाय सत म्हणून मानून घे तुका तुज्या फातकांच्या पक्षान जाय जेजूक सत म्हणून मानून घे जेजूचो देवाचो पूत म्हणून मानून घे हें सत भाव भयणीन किंचित दुबाव म्हणल्यार आसो नजो हांवें सांगलां तुमकां रोमा घरा म्हणल्यार पत्रां हांव सुद्दां आनी वळी 11 आनी 13 रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 ताचे थंय ताचे विश्वास दवरल्या ताका सत मानतले आसो कोणाचोच नाश जावच्याक म्हणटा देवाचे पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणूच लचेक पडचो सत मानतलो सत म्हणून मानतलो देखून जेजू म्हळ्यार हांव सत म्हळ्यार अर्थ तो ताका सत म्हणून मानतलो ह्या 13वी वळ पवित्र पुस्तक असं सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचे नाव उलो मारतलो ताचे नाव जेजूचे नाव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो तो तारान जोडतलो सुटका जोडतलो जेजू उलो मारलो हांगा त्या ताळ आमी आयकले न्ही गे त्या भयणीची डायनाची ल्हानशी साक्स पूण कितली बरी साक्स कित्याक कोणगी ती स्कुटीर हांगा मागण्या घेताना कोणगी एकलो जाय जाय म्हणून तुजो पाटलाव करतालो ओटे करूंक सोडनातलो आड येतालो तिने जेजू उलो जेजू तुंच म्हाका पाव म्हणून आनी तिणें हांगा हें दिल्ली साक्स दिल्ली जेन्ना जेजूक तेणे उलो मारलो मुखार आसल्या पोलिसान ताका कोण पळय हिका आडे येतालो हिका ओवरटे करूंक सोडनातलो हिच्या फाटलाव करतालो ताका रावण ताची तपासणी करून हिका जेजून वाट उक्ती केली हांवच वाट म्हळ्यार अर्थ तो आनी पाटी वेताना परतून तिका रावयलें आनी ड्रायव्हिंग लायसन्स हें लायसन्स म्हणटाना ड्रायव्हिंग लायसन्स हाडूंक तिका उडास ना घरा सोडून आयिल्ली परतून जेजूक उलो मारलें जेजू म्हाका वाट दाखय
तक्षण जेजून कितें केलें त्या पुलिसाक फोन अशें केलें आनी फोन पुलीस फोनार बिजी जालो आनी म्हणलो हो गम्मा म्हणालो खंय ल्हान ल्हान दाखले पूण कितलें सत आसा पळयात कोण ताका उलो मारतात ती तारान जोडटात कालच ह्या भयणीचे आनिकाचे म्हाका फोन आयले दवाखान्यांत 5 राउंड ताका इंटरव्यू आसलो खंय 5 राउंड आनी ते म्हणाले फादर कांयच खंयचेंच हांवें प्रिपेर करूंक ना 5 राउंड म्हाका इंटरव्यू आसलो हांवें खाली जेजू बरो गवळी सरस्वतीचो गवळी किर्तन 23 3 पुटी वाचून हांव इंटरव्यूआक हाजीर जाली आनी सांजेर म्हाका तांणी कॉल करून सांगलें यू आर सिलेक्टेड म्हूण वचून 14 दीस क्वॉरंटायन आसलें 14व्या दिसा ताका इंटरव्यू आसलें 14th डे 15th डे हांव ते कामाक लागून हाळे सांगात आसात ते आनी ताजो पती जॉन्सन विजमेता ही अजापा म्हळ्यार ही अद्भुता म्हळ्यार ही ताज्या नांवान ताका सत म्हूण मानतेल्यांक देव सत म्हळ्यार काली हांव सत मानता म्हळ्यार पवना जेजूक सत म्हणून मानून घे ताजे उतार सत म्हणून मानून घे आनी कितें सांगलां तें सत म्हणून मानून घे तें जाल्यार तुका वाट उक्ती जाता आनी कितें राखोन आसा तुका हांव जिवीत राखोन आसा जेजूक सत म्हणून मानून घेतना वाट उक्ती जाता आनी त्या वाटेन तूं चलतना तुका जिवीत राखोन आसा जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जी वाचती वळू हांव सत वाट हांवूच वाट सत आनी जिवीत जायत्यांक हांवें सांगलां कितले फावटी हांवें सांगलां हें सत म्हाका उगडाप जाल्ल्या दिसात हांव जायत्यांक जीव घेवन येता जीव आसा कुडींत प्राण आसा श्वास आसा आनी तो श्वास तो जीव तो प्राण उरोवच्या खातीर आज ऑक्सिजन सिलिंडरांक सोदून आसात आज मनशाक तांच्या कुडींतलो प्राण श्वास जीव वाचोवंक जाय पूण जायत्यांक जिवीत जोडूंक नाका तशें म्हणटा बंबईंत एकलो म्हातारो तो एका व्हडल्या संस्थेचो प्रचारक तो एका बेड्डार तो बरो नावार्थीक मनीस म्हणून मालगोड म्हण ताका न्हिद येयल्लो ऑक्सिजन दोन त्याच आस्पत्रेंत 40 वर्सांचो कितें तरणाटो एडमीट जाता आनी थंय ऑक्सिजन नासलेल्या वेळार वो म्हातारो म्हणालो हांव म्हजें जिवीत जियेलां म्हजी आतां 87 प्राय इतलीं वर्सां हांव जियेलां म्हाका जिवीत लाभलां आतां म्हाका ऑक्सिजनाची गरज न्ही ह्या तरणाट्याक ऑक्सिजनाची गरज म्हजें ऑक्सिजन काण ताका दिया म्हणून ताणें सांगलें आनी ताका तरणाट्याक तें ऑक्सिजन लायलें आनी 2 दिसांनी वो प्रायवंत म्हातारो अंतरलो ह्या तरणाट्यान जीव जोडलो जावं पुरो ऑक्सिजना मुखांतर पूण ह्या म्हाताऱ्यान जिवीत जोडलां ह्या तरणाट्याचो जीव उरलो ह्या म्हाताऱ्याचो जीव गेल्यार जिवीत उरलें आज जायत्यांक हाचो फरक कळीत ना हर एकलो श्वास प्राण जीव उरोवंक सोदतात पूण जिवीत जोडूंक जायत्यांक नाका देखून जीवासा मुझे तै जीवासा तुझे तै पूण जिवीत ना आमचे तै जीवासा मुझे तै जीवासा तुझे तै पूण जिवीत ना आमचे जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिवं जेजू आयला जिवीत जावं जेजू आयला उजवाड जावं जेजू आयला आमकां सुटका दिवं जिवीत जोडा बा मयनी न्हू जीव सगळ्यांत आसा कोणांत येना
दुबळ्या धाकट्या थंय ग्रेस्तां थंय शिकल्या थंय शिकनातल्या थंय ह्या जातीच्या त्या जातीच्या खंयच्या धर्माच्या खंयच्या संस्थेच्या खंयच्या देशाच्या खंयच्या राज्याच्या खंयच्या कोणशांत असल्या हर एकल्या थंय जीव आसा पण जिवीत आसा आनी जिवीत दिता केवल जेजू न्ही संस्थो न्ही धर्म न्ही जात न्ही तुजी कुळ न्ही तुजी भास न्ही तुजो राज्य न्ही तुजो देश न्ही तुजो धनी वडील जिवीत दिता जेजू ताजे उतर सत म्हूण मानलेल्यांक ताज्या वाट्यान चलतल्यांक हें जिवीत राखोन आसा आज हें जिवीत जोडचे खातीर हें जिवीत भाव भयणीनो जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां बसयला मात्र न्ही हाच्या पयल्या वचपांत आमी आयकता धर्मताच्या कृत्यांत ना ताचे पयलीं जेजू कितें म्हणला हांव वाट सत आनी जिवीत हें तुवें आपणून खंय वचूंक आसा मुझे मारिफात गेल्या शिवाय ताजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणायच्यानी बापा सरशी वचोंक जाय देखून संस्थानांत आसतना हें आमी जोडीचंय आपणायचंय आनी जेजूक आमी आमची वाट म्हणून सत म्हणून जिवीत म्हणून आमी आपणावन ताजे एकवटांत आसून आमी जियेतना आमी वेता जेजू सांगाता घेवन वेता बापा सरशी हांव जियेता म्हणल्यार त्या सिडीन जायतीं कंतार हांवें केल्यात हांव वेता आतां बापाच्या घरा हांव थंयसर रावता जेजूच्या घरा हांव सर्वांक मेळटा ससनाच्या घरा हांव जियेता देवाच्या घरा हांव जियेता ससनाचें जिवीत हांव जियेता देखीन म्हजें काम तुमकां ह्या संवसारांत संवसारी गरजांक तुमकां जोड दिवचें न्ही जिवीत जेजू तें आसा म्हणलें तें रुजू करचें जेजू तें जिवीत बरोवन बरोवन ओमतो जमापान तें तुका लाभता म्हणून रुजू करचें एकच काम जो सुवांजेला वसवदा आनी वळदा जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 10 and verse 10 हांव आयलां जिवीत दिवंक तुमकां हर एकल्या सत म्हणटल्या सर्वांक बरोवन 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 ओमतोच्या मापान तें दिवंक म्हणालो जेजू ऐक सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाट करूंक हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो तुमकां जिवीत मेळो म्हणून जीव बापान दिला जीव बाप दिता देवा बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोकेल बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोकेला बापान दिला जीव पण हांगा जेजू आयला जिवीत दिवंक बरोवन ओमतोच्या बरोवन बरोवन ओमतोच्या मापान तें दिवंक तें जिवीत वाळत आसा देखून हांवें सांगलां जिविताची सर चडगीत हांव नेता जिविताची सर्वांक दिता जेजू जिविताची जिविताची जर जिविताची जर जिविताची जर दिता जिविताची जर वाळवंत आसता जर केदाळ्या रावल्ली आसली पळयल्या तुमी जर केदाळ्या रावल्ली पळयल्या तुमी जर वाळवंत आसता त्याच भाशेन जेजू तें जिवीत जरी बरी वाळवंत आसता देखून बापा सरशिवेची वाट जावन आसा जेजू म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय जेजूक वळख खाल्या शिवाय जेजू उता सत म्हणून मानून घेतलेल्या शिवाय जेजूचें जिवीत आमी आपणायलेल्या शिवाय आमी आसा तशेंच बापा सरशी वचूंक जायना हें जिवीत जोडून जोडून आमी जेजूक सांगाता घेवन बापा सरशी वचूंक आसा हें आतां तुका आनी म्हाका आमकां न्ही सरस्पराक वळखल्या अब्रामात हांव न्हू तें बसयलां म्हणटा देवाच्या उतराच्या पयल्या वचपांत अपोस्तलाचीं कृत्यां वसवर 13 वळ 20 आनी 7 हांव न्हू 30 आनी 3 पर्यंत Acts chapter 13 verse 26 to 33 हेंच जिवीत अब्रामाक बसयलें तें जिवीत देवाक बेतल्यांक देवाक वळखल्यांक देवाक सत मानतल्यांक देवाच्या भुरग्यांक हेंच जिवीत बसयलां ऐका म्हज्या भावानो अब्राहमाच्या संततीच्या जेजूच्या कोटांत आसलेल्यांक विश्वास्यांक बावार्थ्यांक अब्रामाची संतत म्हणटा
आम्ही अब्रामाचे संतत. अब्रामातून विंगड जाल्ली कित्याक अब्राम देवाक विश्वास रावल्लो. वडोला मेकले तुम्ही कळवळचे न्ही, तुम्ही भिवचे न्ही, देवाचे विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हणलें उतार. हांगा अब्रामान कोणाचे विश्वास दवरलो? ताच्या विश्वासपणा वरवीं, ताच्या भावार्था वरवीं आमकां हांगा वसूलो दिता. सांत पावल म्हणटा कितें? म्हज्या भावानो अब्राहमाच्या संततीच्या अब्रामाच्या संततीनो. आमी अब्रामाची संतत. देवाची परजा, विंचून काडलेली परजा, इस्रायल परजा, अब्रामाची संतत. आणि तुम्ही देवाच्या बिरांतीन चलतेल्यान. अब्रामाची संतत म्हळ्यार देव बिरांतीन चलतली, देवाचे विश्वास दवरून चलतली, देवाक वळखाल्ली. आज देवाक वळखानातली जायतीं आसात, ती अब्रामाची संतत न्ही. जावं परत संघ संस्थांत समाजांत खंयच्याय धर्मान ती आसात, पण बापा पुता पवित्र एकवटान ती नात. देवाचे भिरांतीन चलतल्या न्हू. हो बाचावेचो संदेश आमकांच म्हणून देवान पाठयला. आनी बादशावेचो संदेश. हांवें सांगलें हा सगळो लोक संवसारांत जीव बचाव करूंक पळयता, आत्मो बचाव करूंक कोणी पळयना. ही मेल्लीं गेल्या आतां तांकां पुरलां या उलपयलां, तांकां खंय उडयलां या सुकण्यांनी काल्यां मनजातीन ग्रासलां, तेंत आमी पळयता वचून. पूण ताचे आत्मे खंय गेल्यात? निमाण्या घडये तरी देवाक वळखून, जेजूक वळखून, सत मानून घेवन ती वाटदन ते गेल्यात की म्हणल्यार आमच्या मोती कोणाक वचना. तो मेलो तो गेलो. बाचावी मेळ्ळ्या पळया. आतां मेल्ल्या पैकी कितले बाचाव जाल्यात म्हणल्यार कित्याक सवाल तुका आनी म्हाका आमकां येना. मेल्ल्या उपरांत बचावी ना भाव बहीण, मोरच्या पयलेंच बचावी. देवाक वळखून, ताका सत मानून, ताणें धाडलेल्याक सत मानून, त्या ससनाचें जिवीत हें ताका धाडलेल्याक आमी सत मानचें. जुवान सुवांजेला वस्वर 17 आनी 3. ते ससनाचें जिवीत हें ताका धाडलेल्याक सत मानचें. ऐका, ते सासनीक जिवीत हें. ससनीक जिवीत बापा आसोवें तुजें म्हजें आमचें जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें. देखून आज हें गरजेचें. कित्याक आमी ही सुवार्ता अशी दिवन आसा. हें लॉकडावन जाल्यारय तुमकां तुमच्या घरांनी तें पावा जाय, तुमच्या कानांनी तें पडा जाय, तुमी तें आयकून सत मानूं जाय, आनी जेजू सांगाता घेवन तुमी जिये जाय. ताच्या आमोली रगत तुमच्या कुटुंबाचेर, कुटुंबाच्या ससान्यांचे तकले तावन पांया तळा पर्यंत तुमी घाली जाय आनी तुमी बाचावी जोडी जाय. हाज्या पयल्यान सांगलां कुटुंबाक एक शेळी तालास करा. ती शेळी कोणी न्ही, जेजूक. सगळ्या कुटुंबान जेजूक शेळी म्हणून मानून घेतला जाल्यार ताच्या आमोले रगत तुमच्या घराच्या दरवट्याचेर वयर उजव्याक दाव्याक तुमी शेणयलां तर जेजून वारयल्लें तें रगत, तकले तावन जेजून वारयल्लें तें रगत, खंय हातांत तावन जेजून वारयल्लें तें रगत, पांयां तावन तुमच्या पडटना सोमार जाणां जाया. साबार जाणांक हें सत कळीत ना. तुमच्या दरवट्यार उबार उजव्याक दाव्याक मातने दरवटार तुमी सारयतना पडटा थंय सकला वयमू. तें सकला पडलां म्हळ्यार अर्थ कितें? जेजूच्या मस्तकांत तावन भायर येयल्लें तें रगत, जेजूच्या हातांत तावन तें वारयल्लें रगत, मातने जेजूच्या दोनी पांयां तावन केळयल्ल्या पांयां तावन वारयल्लें रगत. तुज्या घराच्या दरवट्यार वयर सकला उजव्याक आनी दाव्याक तूं सारयता जाल्यार त्या घरा भितर खंयचीच ख्यास्त, कसली स्पिडा या कोणूच दुस्मान भितर सरसना. हें गरजेचें. आज आमचे सत मानचें म्हळ्यार तें म्हज्या खातीर ताणें रगत वारयलां कुर्सार मोरून, रगत वारोण कुर्सार मोरून सडवंताने केली, रगत वारोण कुर्सार मोरून सडवंताने केली, आपरा सोसून पातकां बोगसून सुडका आमकां दिली, आपरा सोसून पातकां बोगसून सुडका आमकां दिली.
ह्या शेळयेक आमी आमच्या कुटुंबाची शेळी जावन आमी स्विकार केला तर आमी अब्रामाच्या संततीचे देवबिरांतीन आमी जियोवचे तेजा कितें राखोन आसा बाच्या वेळेचो संदेश आमकां पावला. पूण जेरुसलेमाचे निवासी आनी तांचे अधिकारी जेजूक वळखले ना. जायते जेजूक वळखोंक नात वळखनात आतां जाल्यार जेजूक वळखले कितले जाण आसात जेजूक प्रकट करूंकूच दिनात. त्या काळार जेजूक ते वळखले नात अधिकारी वळखले नात जेरुसलेमाचे निवासी वळखले नात मात्र न्ही. तशेंच हर एक साबता दिसा आमी वाचताव ती प्रवाद्याची उतरां समजून घेनासतना ताका मरणाचें फर्माण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना. कारणच नासलें ताका मरणाचें फर्मान दिवंक. कितल्या आमच्या देशांत निरापराध्यांक पळय मरणाचें फर्मान दिवन तांकां ह्या कोरोनाच्या नांवान कितल्या जाणांक आज कान उडयलां लागाड काडलां. हांवें सांगलें न्ही कालच्या शिकोवणेंत परत आयल्या ते न्यूज बेंगलोरांत 3000 कोरोना केसी नापत्ते जाल्यात. खंय आसात खंय गेल्यात खबरच ना. खंय हांगा प्रवाद्या मुखांतर जेजू विशयान पयलेंच कळयल्लें जाल्यार रे ताणें तें स्विकार करूंक ना आनी ताका मरणाचें फर्मान दिवंक कांयच अवकाश नासलो कारणच नासलें रे ताणें ताका मरणाचें फर्मान दिलें जाल्यार ताका जिवेशी मारीचे म्हणून पिलाता लागीं ते मागे लागले. अशें ताचे विशान पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन आसा तें सकट ताका तांणी कर्ण जातच कुर्सा वयलो ताका तांणी देवयलो. सगळें बरयलां पयलेंच प्रवाद्या मुखांतर तें सांगयलां आनी जेजू तें पूर्ण जालां आनी पूर्ण जाल्ल्या उपरांत ताका कुर्सांत देवयलो आनी एक समाधेन दवरलो. पळय ताकाय निकेपिलो ताकाय समाधीन दवरलो पूण देवान ताका हें गडीत समाधीन दवरलो समाधीन तर उरोंक ना. जुवांच्या वंजलांत वचो 3:13 सर्गार तो देंवन आयलो मनशा आपोत शिवाय सर्गा कोणी सोडून गेल्लो ना देखून बापा याची वाट जेजू एकलोच म्हणून सगळें समजून घेया. सर्गीन तावन देंवन आयिल्लो मनशा शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना आनी हांगा ताका समाधीन दवरलो जाल्यार कितें जालें. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. ताका उठयला तो सर्गा सोडून गेला. कितली स्वता उगडापी जाल्यात बाबा कितली स्वता तुज्या मुखार म्हज्या मुखार आमच्या मुखार आसात. तो त्यास आनी तो समाधींत उरोंक ना देवान ताका महिमवंत केलो देवान ताका पुनर्जिवंत केलो. आनी ताचो सांगातन गलिलिया तावन जेरुसलेमाक आयिल्ल्यांनी साबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. ताका जिवन जाल्ल्याक पळयला जिवन जाल्ल्याक मेळ्ळा कितल्या जाणां शिसांक तो मेळ्ळो एमावसाच्या वाटेर दोगांक तो मेळ्ळो. ह्या सकाळ सकाळी उठून गेल्या मरी मगदलेनाक तो मेळ्ळो. ह्या दारां दांपून आसलेल्या शिसांक तो मेळ्ळो आनी तोमासांचे सवय नासलेलो परत तोमास आसलेल्या वेळा 12 जाणांक तो परत दिश्टी पडलो आनी एपटी 500 जाणांक तो दिश्टी पडलो. आज जेजू जिवन जाला म्हणली एक कितें म्हणटात एक रुजवात आसा आनी तो रुजवात मात जिवन जावन संवसारांत रावंक ना. बापा सशी सोडून गेला हांव वचून परत हांव येतलो एक जागो तयार करून तुका हांव आसचे कडेन तुका आपोवन व्हरतलो म्हणलें उतार कितलें सत पळया. तो जिवन जावन बापाच्या उजव्याक उबो आसा. जो असो शुभ वर्तमान आवस्वारी 1:18 जो असो शुभ वर्तमान आवस्वारी 1:18 कोणी देवाक केदींच पळोवंक ना पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुन्हा जिवन जावन बापाच्या गोपांत आसा. बापाच्या गोपांत आसा त्या एकल्याच पुताक बापाची आमकां वळख करून दिल्या. आनी बापाची वळख खाली जेजू मुखांत. हांव तुमकां सांगता म्हाका खऱ्यांनी देवाची वळख जाल्ली जेजू मुखांतर शिवाय आनी कोणाय मुखांतर न्ही. बापा पुता पवित्र आत्म्या सता मिस्टर गुड म्हाका उगडापे जाल्ले जेजू मुखांतर. पवित्र पुस्तकांतली सता मिस्टर गुड म्हाका उगडापे जाल्ले जेजू मुखांतर. प्रवादाची सर उतरां हे सर प्रवाद ते संपूर्ण जाल्यात जेजू थंय देखून ही सर सता मिस्टर गुड उगडापे जाल्यात जेजू थंय जेजू मुखांतर. देखून आज म्हणजे हर एक कंतार जेजूक मुखार दोन हर एक शिकवण जेजूक मुखार दोन म्हणजे साक्ष जेजूक मुखार दोन हांव प्रगट करता या जिवंत जेजूक ताचे बघा दुसरो ना
ताचे वागार कोणी ना ताचे सारको मेळसो ना सदांच म्हजो पातयेन येसो सदांच म्हजो पातयेन येसो आज त्या जेजूक तुमी घट्ट धरा तसो तुमच्या जिविताक वाट म्हणले समजून घेया ताचें उतार सत म्हणून मानून घेया आनी ताका कितें आतां मुखार ही बरी खबर तेच आता आमचे परचेक ताचे विशयान साक्ष दितात देखून ही साक्ष तुवें आमकां दिवंक आसा जेजू तें मेळ्ळां जिवीत म्हणून साक्ष बाचावेचो संदेश म्हणली साक्ष तुकाय बाचावी म्हाकाय बाचावी सत म्हणटले हर एकल्या बाचावी म्हणलो संदेश दिवंक आसा आणि आता ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून आयल्या देखून भाव भयणी ही बरी खबर जेजू विशयांत हर एक खबर बरी खबर जेजू तुका जिवीत दिता जेजू तुका धैर्य दिता जेजू तुका बळ दिता जेजू तुका शांती दिता जेजू तुका जनवाय दिता जेजू तुका जैत दिता जेजू तुका उंच उबारता जेजू तुका सांगात दिता हर एक बरी खबर जेजू ते एकच एक पाड खबर म्हणली ना केन्नाय सांगला जेजू तुका कश्ट दिता जेजू तुका दूख दिता जेजू तुका शिक्षा दिता जेजू तुका उलपयता म्हण आसा खंय म्हणी बरी खबर पातकी जाल्यार तो बक्षिता कोणी तुका गुन्यांवकार केली ना दुनिया हांव तुका गुन्यांवकार करना बक्षिता बरी खबर ताजे सरशी आयल्यांक तो स्विकार करता बरी खबर तुज्या पातकाचे लेख तो धरिना तूं कितें केलें खंय गेलो कांय विचारिना बरी खबर आपल्या वेंगेन तो तुका पटलून धरता उस्क्यार तो बसोवन दवरून दलयता हलयता खेळयता बरी खबर केवळ जेजू ते मात्र बरी खबर भाव भयणीन देखून हांवें सांगचें तुमकां ही बरी खबर कितली आमी आयकता कितली आमी सत मानता ही बरी खबर आयकून कितली आमी जेजूची वाट ताका सांगाताक घेवन चलता मात्र न्ही कितले आमी जिवीत जोडटा आनी फळां बरी जाता दाखवाली सवय एकवटलेल्यावर फळ दिता आनी हेरांच्या जिवितांत आमी तांकां आमच्या फळां मुखार तांचे जिवीत उर्जीत करता देव संतोश पावता शाबास म्हणटा आज म्हज्या पुताक तुमी स्विकार केला देखून ताका धाडलेल्या म्हाकाय तुमी स्विकार केला देखून या तुमी विसरू काडल्यानो बोगा तुमी संतोष म्हज्या भुरग्यानो तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या वोटाच्या मोगान कितें ती बरी खबर देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसावणी प्रवाद्या मुखांतर केल्ली बसावणी पुर्वजांक केल्ली ती बसावणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवंत उठोवन आपले संतती खातीर म्हणजे जेजूक उठयला मात्र न्ही त्या संतते खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केल्या जेजूने सोंसला म्हजे खातीर म्हजे पासोत म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणे आमचे खातीर ताका सत मानलेल्या हर एकल्या खातीर जावं प्रभू जेजू पयलें आयला तो जिवन मौन पावन कुसार उमकाळून पुन्हा जिवन जावन गेला पण आतां ताका सत मानतल्या हर एकल्या खातीर ओबाच्यावेचो संदेश पूर्ण जाल्या जशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनान तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला कित्याक बापान आपल्या पुताक धाडलो म्हजो पूत एकलोच पूत एकाच जनीत पुताक आनी कित्याक संवसाराक धाडलो कित्याक जनीत पुताक तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला आनी ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो आनी परत्यान तो केदींच कुसाडायेक पाटी वेसोना मोरसोना उरले पळय मेल्ले गेल्यात विशेवांत आसात पण जेजू उठला भाव भयण तो जिवंत आसा हांव जियेता देखून तुमी जियेतेल्यात म्हणालो जेजू देखून जीव आशिल्ल्याक सत माना जियेतेल्याक सत माना तुका जिवीत दितेल्याक सत माना कोण मेल्ल्यांतलो उठोन पुन्हा जिवन जावन देवाच्या महिमेन भागीदार जाला ताका सत माना ह्या विशयान आमकां खबर ना ते विशेवांत आसात म्हणटा देवाचे उतार
कोणी तो जाऊन दी, ह्या संवसारांत जल्मालो केदो व्हडलो तो जाऊन दी, सांतीन कोणी जाऊन दीत, तांच्या विशयान आमकां कांयच खबर ना. पूण जेजू विशयान आमकां सत कळीत जाला. तो जिवन जाला मात्र न्ही, तो जियेता आनी ताका सत मानतले जियेतले. देखून आज वत्स बाबत इस्स पातयेनी वत्स विश्वास आमी थीर दवरूंक, पुन्हा जिवन जाल्यार जेजू ते आमचे जिवीत बांदून हाडूंक आमी बापाचेर विश्वास दवरया, पुताचेर विश्वास दवरया, पवित्रात्म्याच्या एकवटांत जिवन बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसून आमी जिवीत जोडया. जोडिल्लें तें जिवीत हेरांनी जोडचे खातीर तांकांय वो बाचावेचो संदेश दिवंक आमी कृपा मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवे आमेन. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव, समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव. तुझ्या सेवेत म्हजे जिवीत, तुझ्या सेवेत म्हजे जिवीत, मोगान तूं स्वीकार कर, मोगान तूं स्वीकार कर. काणीक जावन म्हजें सर्वस्व, काणीक जावन म्हजें सर्वस्व. समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव, समर्पिता हांव जेजू, समर्पिता हांव. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नेके सबच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्गीच्या आबो मोगाळा बापा, तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक वाट सत आनी जिवीत म्हणून मानून घेवन ताजो पाटलाव करून खंयसर तूं आसाय थंयसर आमी एक दीस तुज्या सांगतात तुज्या महिमेन बगीदार जावच्याक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वांतय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो काही दोन येतेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मारान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. Povit, povit, povit darbaraso सर्वेस्वर तो. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान, ओन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्वराचे नावी येता ताका जय, ओन सर्गी तुका जय जय, ओन सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रात्म्यात धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावन दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मारून सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियात, ती म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी करारचे रगत पदकाच्या मुखार मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत वारवतलें, तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो.
बापा जीवच्या मरण स्वतःच्या पुन्हा जीवनपण समय भक्तीपीन उडास करता व जीवित सोंडे सर्वांची कास तुका आम्ही समर्पित आहोत तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तू आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडार रगसवतेला आम्हा समेस्तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक केप्रे तुमी विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभे म्हणजे देव पर जेसो तुझ्या पुत्र जेजू ख्रिस्ता समे सोडून दामोळ खाल्या बावाट त्या स्वयं आमचे बावाट गट कर तेर कर त्या एकवटान आमी शंकर आणि त्या सदैविक प्रीती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुन्हा जीवनपण बरो सुदारून कोण मेले आणि त्या सर आमच्या भावा बहिणीची तू काकळूत कर तांकां तुज्या इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव मरे देवाच्या संगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तू आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक तू आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वांदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणे शिकयलेलें ते प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसां तशें तूं आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतार मरणांतले सताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संसारीक ग्रेसकाच्या आशांतले सतरच्या मारेकार कॅस्टाच्या पिड्या शेड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल तशेंच सलान विकाय तुमकां दी सगळींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताच्या आनी बरोवशा नत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हणून तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कशे पारमेतिका आनी आमकां शांती देने कोडांत सांबाळ तुजे राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवे आसूं तुमची सुवे एकामेका शांती दियात शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जट्ट्यांनी केस ताडिनान जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखात तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तूं म्हजे भितर येवंचे म्हाका फावना पूण तुजे कांय सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं आमेन विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडे नाका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडे नाका कळवळची नाही कणकाची नाही बियेची नाही केतनाय तुवे कळवळची नाही कणकाची नाही बियेची नाही केतनाय तुवे जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान जिये जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडान धैर्यान जिये विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवर देवाचे विश्वास दवर जेजूचे विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडे नाका विश्वास दवर आत्म्याचे विश्वास तो सांडे नाका
प्रार्थूया. भोवमोगाळा बापा तुझ्या एकल्या आस्पुता जेजूक संवसारात धाडन सर्गींची वाट तुवें आमकां उक्ती केल्याय. ताजे उतार सत म्हूण मानून घेवन ताणें बसयलें तें जिवीत आपणावन बापा पुता पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसून तुज्या कृपेन कितें आमी बरें आदारूंक शकता तें सगळें बरें आदारून एक दीस तुज्या त्या महिमेन भागीदार जावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर जेजूक वळखल्यांचेर सतमानतल्यांचेर रंगायलेल्यांचेर कुशी वर्तल्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार